सदा फुड्यार रावून आजुनूय प्रमाण जाता। हांवें विरोधी जे पक्ष आसात काँग्रेस म्हणा आम आदमी म्हणा RGP म्हणा त्यांच्या आमदाराक हांवें इन्फॉर्म केल्ले 2 दीस जाले हांव मिडिया मार्फत तेंचे कडेन लायव्ह करता। तुमी समज खरें गोंयकारपण वाटोवपाक सोदतात आनी गोंयकारांची शेती जावं तेंच्यो काजू गोरवां जी कितें रानां दोंगर तुमी वाटोवपाक सोदतात जाल्यार आमचे बरोबर उबे रावा। म्हाका दिसता हेंचे कानार कोण तरी गेल्या गुरमुटे आनी तांकां आयकूं येना। हांव म्हाज्या मताक ठाम आसा सरकार समज आयकलो ना जाल्यार हो मंगळार तो फुडलो मंगळार पर्यंत हांवें 8 दीस दिला। 8 दीस दिवन हांव जे प्रोसिजर आसा तो प्रोसिजर करतलो आनी फक्त एकच तारीख दितलो ती तारीख आनी तो टायम हो कारापुरे खातीर हांव म्हाजें स्वतंत्र आत्मदहन करपाची तयारी केल्ली आसा। हांव सरकारा कडेन विनंती करना संडा कडेन विनंती करून कांय फायदो ना। तांकां आमी कशे तरेन खंयचे तरेन सांगपाक प्रयत्न केलो तेंची मनां वळना तेंची बुद्धी फक्त पयशां फाटल्यान धांवल्या लोकांक काबार करपा फाटल्यान धांवल्या। तेन्ना हांव समस्त गोंयकारा कडेन मागता तुमी ह्या आमच्या आंदोलनाक पाठबळ दिया। त्या कारापुरचेंच आंदोलन न्ही फाल्यां तुमचेर समज वेळ वायट आयली तेन्ना आमी उबी रावपा जाय अशी आमी तयारी दवरल्या। म्हाका आनी एक दिसता वायट दिसता हांगा जेन्ना कोणें तरी आमकां हाक मारलेली आमी ताका हाक मारलेली तो मनीस आयज हांगा दिसना कारण आमी लायव्ह केल्लें आमी हांगा येतले कारापुरकार सगळे जावं एक्टिविस्ट हांगा येतले आयज खरें प्रामुख्यान तेणें हांगा रावपाक जाय आशिल्लें तेजेरूय हांव दुबाव घेता आनी हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां तुमी मनीस वळखून मुखार चलात। जो कोण आमचे खातीर रावतलो तो आमचो गोंयकाराचो आसतलो जो कोण आमकां विनाशा कडेन व्हरतलो तो आमचो कदापि आसपाक शकना। तेन्ना सगळे गोंयकाराक विनंती आसा तुमी एकजूट जायात आयज ना जाल्यार केन्नाच ना। आमकां पयलीं फावटी हांवें व्हिडियो पळयलो बाबा तेजें म्हाका नांव सुद्दां खबर ना फक्त इतलें जाणां कानां बी घालतात त्या मनशां हांवें पळयला। आमी ताका पर्सनली सांगूं नाशिल्लें पूण आमी जेन्ना कारापूर हे ग्रुपांतल्यान जेन्ना व्हायरल केल्लें खरें प्रामुख्यान तेणें आयज आयतार दादाचो दीस तेणें आमी येतात म्हणजे हांगा हाजीर रावपाक जाय आशिल्लें आनी नागा साधू काही तरेन आयल्यात मागीर दुबाव घेवचोच पडना साहजीक दुबाव घेवचो पडलो। तूं जेन्ना आमकां आपयता तेन्ना आमी घरदार सोडून तुज्या रक्षणा खातीर दादाच्या रक्षणा खातीर आमी उबी रावता आमी जाय भायर उलयता सरकाराचो दबाव आमच्या एक्टिविस्टाचेर येता तेन्ना आमी फाटलें कांय पळयनासतना हांगा हाजीर जाल्ले पूण आयज तूं ना हें दुर्दैवाची गोश्ट। बाकीचें हांव कांय खबर ना म्हाजें इतलेंच धोरण आसा आमी पळय जो कोण आमचे कडेन बरो वागता तेजे कडेन आमी सदां सत्यान वागतले हें धोरण आमचें। आयज कारापुरकार सगळे संघटीत आसा एक्टिविस्ट संघटीत आसा थोडे एक्टिविस्ट थंय आशिल्ले थोडे पावूना हे फाल्यां पावपाचे आसा पळय तें आतां सद्या सेटिंगूय चलता ना जाल्यार प्रत्यक्षान पळयात हो प्रूफ न्ही तूं आसपाक जाय आशिल्लो। हांव तेजेर आरोप करना हांव सहज उलयतां जे मनशाक समज कटमगाळ दादाची इतली किंमत आशिल्ली कटमगाळ दादा लागून तो झगडटालो जाल्यार हेच मनीस त्या दिसा एका हाकेर तेजे हांगा आयिल्ले आयज तो कितें ना हें तो खबर ना नागा साधू येतले म्हणून नागा साधूची किंमत तेका खबर ना। संत येती घरा तोची दिवाळी दसरा त्याची संतां फुड्या कोण कांय ना तुमच्यांनी जायना म्हणून हो म्हाका विडियो उचलचो पडलो। आयज सगळे एक्टिविस्ट रडटात बाबा खंय तरी आमच्या लोकांक न्याय मेळचो हे दोंगर जे कापले गेले वता ते खंय तरी बंद जावचे टॅक्सीवाले रडटात आपल्या पोटार ह्या सरकारान लात मारली तांकां खंय तरी न्याय मेळचो हे खातीर हे सगळें आंदोलन वेगवेगळे दिशेन वचपाक जायना म्हणून हांवें एक कार्यक्रम दवरलो आनी एकूय विडियो उचललो। 8 दीस फक्त सरकाराचे बाकीचे दीस जे आसा ते बंद तेजेर विचार मागीर आनी टायमूय ना न्ही पयलीं कारापूर परत माझ्या क्वेश्चनाचेर जाता कारापूरचे इतले लोक आसा ते तुमचेर विश्वास दवरून आसा तुमी आत्मदहन करपाक फाल्यां जर आनी कोणाक गरज पडली मागीर तेंच्यांनी कितें करपाचें फुडलें कोणी चिंतना फाल्यां तुमी मरपाक शकतात फुडलीं चिंतून आमी हें धोरण करना आयचें आयज फायनल फुडें तुमी सांगपाक शकता हें सरकार येतलें जावं इलेक्शन जातलें म्हणून सांगपाक शकना न्ही कदाचित राष्ट्रपती राजवट लागपाक शकता देव बरें करूं।